Natal udela, बाळोक जेजू जल्माला नाताल उदेला. संतोष पावया, उल्हास पावया, बाळोक जेजू जल्माला नाच नाचोया. नाताल उदेला, बाळोक जेजू जल्माला नाताल उदेला. संतोष पावया, उल्हास पावया, बाळोक जेजू जल्माला नाच नाचोया. देव बरी सांज दिव तुमकां समेस्तांक. आंजेलोर फिरगज विगार काजितोर आनी सगळ्या देवपर्जे तर्फेन तुमकां म्हजें वंदन. जेजूच्या जननाची परब लागीं पावली आसता आमचे थंय संतोष आनी आतुराय सडटा. कित्याक देवान मनीस जाल्लें घडीत मनशा चरित्रांतलें एक मात्र महान घडीत जावन आसा. हें घडीत सगळ्या मनशा कुळाक महत्वाचें देखून सगळ्या संवसारार हें फेस्त आचरण करतात. हें फेस्त आचरण करूंक फावो ती आत्मीक तशें लौकीक तयाराय गरज. ह्या दिसांनी विविध फिरगजांनी नतलां फेस्ताक एका ना एका रितीची तयाराय आमी पळयता. फिरगजांनी मात्र न्हय आसता विविध माध्यमांनी नतलांची गायनां आनी संदेश आमी आयकता. नातालांचें फेस्त लागीं पावतना आमकां पयलो उगडास येता गर्दनाचो गोठो, बोवारी आंजांचें गायन आनी गवळ्यांचो नाच. आज आमी आंजुलोर फिरगजीचो गायन पंगड, आंजांचो ताळो आनी गवळ्यांच्या नाचा संगी गितां गायनांनी क्रिस्ता जननाचो संदेश पासारता आनी नातालांच्या फेस्ताचे शुभाशय पाठयता. नातालां फेस्त संतोसाचें फेस्त. सगळी पृथ्वी गर्दनाच्या गोट्यान जल्माल्ल्या बाळकाक पळोवन संतोसता. तारां परजळटात, बोडवे गायतात, गवळी सरपडटात. तोच संतोष पासारन आमी गायता गीत. संतोषान नाचतात तारां अंतरळार. सातारा अंतराळार परजळ आपलो फांकयतात भोंयतळार. गवळ्या संगी नमन करूंक ह्या वेळार उल्हासून स्वागत करूंक रायांच्या रायां. संतोषान सातारा अंतराळार परजळ आपलो फांकयतात भोंयतळार. गवळ्या संगी नमन करूंक ह्या वेळार उल्हासून स्वागत करूंक रायांच्या रायां. स्वागत जेजू बाळका, स्वागत देवा पुता, स्वागत चढवणारा, स्वागत जगिराय कुंवरा. स्वागत जेजू बाळका, स्वागत देवा पुता,
मनशाची सोडवण करच्यात पापान धाडलो पवित्रात्म्याचे सक्तेन मनीस जालो दुर्बळ गोरवांचे खावणेर जल्म घेतलो सॅक्रिफाइस पेटोवच्याक जावन मनशाक मोगलो मनशाची सोडवण करच्याक पापान धाडलो पवित्रात्म्याचे सक्तेन मनीस जालो दुर्बळ गोरवांचे खावणेर जल्म घेतलो सॅक्रिफाइस पेटोवच्याक जावन मनशाक मोगलो नमन जेजू बाळका नमन देवा पुता नमन सर्वोद्धारा नमन सर्गिराय कुंवरा नमन जेजू बाळका नमन देवा पुता नमन सर्वोद्धारा नमन सर्गिराय कुंवरा मनशाक देवान सासणीक संतोशा खातीर रचलां पूण रचलेल्या देवाकच नेगार केल्ल्या मनशांतय पातकाचो काळोख विस्तारलो ह्या काळोखांत क्रिस्त म्हणलो उजवाड फांकलो देव मनशां मदें एक जालो कोणेच चिंतलें ना देव मनीस जावन मनशां मदें उडी मारतलो म्हूण पूण देवान देवपण सांडून मनीस जावचें म्हजे आनी तुजे मदें देवाचो मोग कितलो म्हूण दाखोवन दिता हें चिंतिनातलें घडीत आमी वर्णून गायता फांत्या सुक्रान उजवाड फांकला चिंतिनातलें अजाप घडलां सुक्रान उजवाड फांकला चिंतिनातलें अजाप घडला दिल्लील आकाशात शिंपीने केतरुदेला बरी खबर हाडून आयला फांत्या सुक्रान उजवाड फांकला चिंतिनातलें अजाप घडला शिमटीने केतरुदेला बरी खबर हाडून आयला बाळ जल्माला राय जल्माला मनशा कुळाचो दारोग जल्माला राय तो गरीब दुर्बळ गावणे मये हुस्क्यार निघाला खालत्या बोळ्याक उबान बसो देण्यान उदार मैमेन बसो सरकार आपलो प्रभाव फाकून आसो सृष्टी सगळी उजवाडावसो खालत्या बोळ्याक उबान बसो देण्यान उदार मैमेन बसो सरकार आपलो प्रभाव फाकून आसो सृष्टी सगळी उजवाडावसो बाळ जल्माला राय जल्माला मनशा कुळाचो दारोग जल्माला राय तो तरी दुर्बळ गावणे मोरये हुस्क्यार निघाला
जल्मारामू बाळ जल्माला राय जल्माला मनशा कुळासो तारोक जल्माला राय तो तरी दुर्बळ तावरे मोरये उसक्या निघाला कितली ती स्वादीक रात क्रिस्त जननाची ते राती देव आमचें सुख आमचो उजवाड आनी आमचें सासणीक जिवीत जावन कावणेर जल्मालो. ह्या स्वादीक रातीचो नियाळ करून गवळ्या संगी आमी गायतांव.
शांत रात आयली निदान रात आयली रात नाताळाची उल्हास पावया प्रणाम करया बाळकांक वंदून सरपड्या उल्हास पावया प्रणाम करया बाळकांक वंदून सरपड्या बडव्यांचें गायन गवळ्यांचो नाच स्वागत करतात जेजू बाळकाक. ह्या संवसारान नतालां फेस्ताक राखून रावल्ल्या आमी तारांच्या परजळान बरोवन बडवे आनी गवळ्यां संगी गायता गायन मोद्यान्याचीं वरां मळबार सुंदर तारां. मोग्यानेची वरां मळबार सुंदर तारां गवळी ते नाचतात खुशाला संगीताची लारां वाळटात घरान घरां स्वागत करून जेजू संवसारा. मोग्यानेची वरां मळबार सुंदर तारां गवळी तेसर नाचतात खुशाला संगीताची लारां वाळटात घरान घरां स्वागत करून जेजू संवसारा. Gloria, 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 naman Jesu baळka. बेथलेहेम शहरान कळबार गाजल्या जोरान जल्माला एक बाळक चढवून धा. शीतळ वारे मोगान वाळटा वत्या वेगान आयकून रंगीतांच्याचे गायन. बेथलेहेम शहरान कळबार गाजल्या जोरान जल्माला एक बाळक चढवून धा. शीतळ वारे मोगान वाळटा वत्या वेगान आयकून रंगीतांच्याचे गायन. Gloria, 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 महिमा देवा पुता.
खावणे गोरवांच्या प्रितुमेचो राजा करया ताची पुजा गाऊन गिता बरी वेताच्या ही गितां रचून ताळो सजोवन गायन पंगडाक तरबेती केल्ल्या मानेस्त मेल्विन पॅरिसाचो उपकार बावडटा हांव. ताचे सांगाता सगळ्या गायन पंगडाक देव बरें करूं म्हणटा हांव. क्रिस्तांतय मोगाळ भावा भयणीनो आनी इश्टानो, जेजूच्या जनानाची खबर पयले प्राप्त जाल्ली बेथलेम शहरा लागसार आसल्या आपल्या हिंडाची जतन करून राखोण आसल्या त्या गोवळ्यांक आज आमी तांचेर आमची दिश्ट घालूंक जाय. कित्याक क्रिस्ता जनानाची खबर तांकां मेळलच ते गेले दावादावी आनी बाळकाक तांणी सोदून काडलो. वय मोगाळ भाव भयणो, क्रिस्मस फेस्ताची तयारी करून आमी आसाव आनी ह्या क्रिस्मस फेस्ताच्या तयारेंत आमच्या जिवितांत क्रिस्ताक सोदूंक हे गोवळी आमकां देख जावन आसात. जेजूच्या जल्मा वेळार ते गोवळी जागे रावून त्या हिंडाची जतन करून आसले. देखून आमी सांगेत ते बरे गोवळी जावन आसले. जायते राय बुदवंत व्यक्ती धार्मीक फुडारी थंयसर आसले, पूण जेजूच्या जनानाची खबर तांकां मेळूंक ना. मेळ्ळी ती खबर त्या दुबळ्या कितेंच नेना आसल्या त्या गोवळ्यांक. जेजू मनशा कुळाचें पाप काडची शेळी सावन गोरवांच्या गोठ्यांत जल्मलो. देखून जुवांच्या वांजेलांत पयल्या अध्यायांत 20 आनी 9व्या वळेरेंत आमी वाचताव, आपणा सरची येतल्या जेजूक पळयोवन स्नानीक जुवावन म्हळें, पळया देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. अशें जेजू पाप काडचे शेळी जावन जल्मलो. जेजू एक शेळी जावन आपणाची बेटोवणी करून एक सासणीक गोवळी तो जालो. जेजूची सगळी जिणी ताच्या जिणयेची घडीता, तो आमचो बरो गोवळी म्हणलें दाखोवन दिता. ताचो जल्म गोठ्याच्या खावणेर जालो. शेळयो गोठ्यांत रावतात आनी खावणेर घाल्लें खाण खातात. जेजू आपल्या शेळयांचें खाण जावन खावणेर जल्मलो. तो आपल्याच मासान आनी रक्तान आपल्या शेळयांक पोसता. एक बरो गोवळी जावन आपल्या हिंडाची तो जतन घेता. अस्कत आसल्ल्यांक सडीत जतन तो दिता. ताचें मिसांव जावन आसलें दुर्बळ्यांतय, अनाथ आनी बंदेंत आसल्ल्यांतय, पातकी पिडेस्त बुकेल्ल्या दनसनेक वळख जाल्ल्या व्यक्तींतय एका बऱ्या गोवळ्याचो वावर ताणें केलो. आनी निमाणें आपलो जीवचो शेळ्यां खातीर अर्पण तो आमचो बरो गोवळी जालो. असल्या बऱ्या गोवळ्याचें येणें देवान वेळा काळा पुर्वीच कळीत केल्लें. पोरण्या सोल्यांत आमी जाणाव देवच आपल्या परजेचो गोवळी जावन आसलो. एजेकियल प्रवादाच्या पुस्तकांत 30 आनी 4थ्या अध्यायांत 11 ते 12वी वळेर पर्यंत सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा, हांवूच म्हज्या बकऱ्यांक सोदून वेतलो आनी तांची जतनाय घेतलो. किर्तन 80 पयल्या वळेरींत आमी वाचताव, तूं इस्रायेलाच्या गोवळ्या जुजयच्या वंशाच्यांक हिंडा भाशेन चलोवन व्हरताय. तेच परी आपल्या लोकांक एका बऱ्या गोवळ्या भाशेन सांबाळच्याक देवान गोवळ्यांक तांचे मुखेली जावन दिले. देखून आमी
पळयत हांव पात्रियार्क मोइसे दावीद राय इत्यादी ते गोवळी जावन आसले आनी असल्या गोवळ्यांक आपल्या लोकांची जतन घेवच्याक बरे गोवळी जावन तांकां मुखेलपण दिवच्याक देवान विंचून काडले. निमाणे आपुणूच खुद्द मनीस जावन आपल्या एकल्याच पुता मरीपात जेजू क्रिस्ता मरीपात आमचो सासणीक गोवळी तो जालो. ह्या आमच्या श्रेश्ठ गोवळ्याच्या जननाची परब आमी आचारान करूंक साहित्य तयारी करून आसा. जेजूच्या जननाची खबर मेळिल्लीच तक्षण बेतलेहमाचे गोवळी दावादावी गेले आनी बाळकाक तांणी सोदून काडलो. तेच परी मोगाळ भाव भयणो, क्रिस्ताच्या जननाच्या फेस्ताक आमी तयारी करून आसा. देखून त्या गोवळ्या सारके आमी सोद्या क्रिस्ताक आमच्या जिवितांत आनी त्या गोवळ्या बराबर आमी सरपडून क्रिस्ताक नमस्कार करया. अशें आमचें नातालां फेस्त व्हडा संभ्रमान आनी संतोशान आमी आचारान करया. तुमकां समेस्तांक क्रिस्ताच्या जननाचे उल्हास पाठयता आनी बरें फेस्त मागता. Natal udela, बाळूक जेजू जल्माला. Natal udela, संतोष पावया, उल्हास पावया. बाळूक जेजू जल्माला, नाच नाचोया.